आम्ही असा काले पंचायत क्षेत्राचे दुदाळ ह्या गावात सरकारान ज्यो FRC ज्यो क्लेमंट जे आसा हांकां खंय तरी जमनी ज्यो आसा तेणी कसली म्हणून खंय तरी जमनी ज्यो आसा ह्यो दिल्ले कडेन आसा। आतां हें प्रकरण जें आसा हें सावथ गोवा कलेक्टर हितून ज्युरिडिक्शनाचें FRC प्रकरण हें। आनी ह्यो ज्यो आसा FRC ह्यो रिजर्व फॉरेस्ट ज्यो आसा ह्यो पयलीं लोकाल्यो ज्यो लोकांनी हांगसर कसलेल्यो ह्यो जमन्यो। आनी मुद्दम हांव मेन्शन करपाक सोदता की लीला नायक जी दुदाळ सर्वे नंबर 50 लीला नायक लीला नायक म्हणटा तिका ही क्लेमेंट जी आसा ती ही प्रॉपर्टी जी आसा ही हे सायड जी आसा ग्रँट केल्ले कडेन आसा आनी ही सायड जी आसा ही आमची प्रॉपर्टी आसा। आतां हितून प्रकरण अशें जालां की जी ग्रँट जी केल्या हांगसर प्रॉपर्टी ग्रँट करता आसतना कलेक्टरान नाल्यार सांगे BDO जे आसा सांगे मामदार जे आसा सांगे वयलो डेप्टी कलेक्टर जो आसा हेणे हांगसर कांयच सारकें डॉक्युमेंटेशन कांयच सारकें पळोवना। तशेंच जे लोकेशन ऑन लोकेलिटी हे जे स्पॉट जे आसा हे स्पॉटार जो प्लॅन जो आसा हो कसो पळोवना। तशेंच जो लोकेशन मॅप जो 2016 जो केल्लो तो खरें म्हळ्यार जी बॉर्डर जी आसली ही क्लेमेंट ही जी आसा ही लीला नायक आसा आनी हे सायडच्यान हो क्लेमेंट बाबुराव नायक। सो बॉर्डर जी आसलेली बॉर्डरी प्रमाणे सांग्या वयलो मामदार जो आसा हेंचो सर्वेयर जिवा वेळीप हेणें हांगसर सर्वे केल्ली। तशेंच फॉरेस्ट जे आसा कुळे रेंजीचे कालेचे हे फॉरेस्टर हांगसर येयल्ले आनी ते प्रमाणे तेणी हांगसर 2016 जी आसा ही बॉर्डर सर्वे केल्ली। आनी बॉर्डर जी आसा सर्वे केल्ली हांव तुमकां दाखयता। ही झाड जी आसा व्हडली झाड ह्या झाडा वयल्यान बॉर्डर जी आसा स्ट्रेट गेल्ली अशी बॉर्डर। आनी कालांतरान 2016 ची जी बॉर्डर जी आसली ही लोकेशन मॅप जो आसा हो FRC फायल जी आसा ते फायली सगळ्यां कडेन आसा तसोच गव्हर्मेंटा कडेन आसा। आतां हे प्रॉपर्टी एक प्रॉब्लेम आसा की बॉर्डर जी आसा ही जेन्ना 2013, 14, 15 ह्या टायमार जे FRC ज्यो ग्रँट करपा जाल्ल्यो ते टायमार हांगा जी लीला नायक ही जी क्लेमंट जी आसा हिणी कितें केलें की ज्यो प्रॉपर्टीक जी बाउंड्री जी आसा जी आमी म्हणटा हेजी निवलपणाची हांगसर व्हडली बाउंड्री जी आसली फुल्ल कंप्लीट बॉर्डर आसली ती तिणें इलिगली सगळी काडून उडोवपाक स्टार्ट केलें। तेजे नंतर बाबुराव नायक हो क्लेमंट जो आसा हेणें हांगसर कंप्लेन दिवपाक स्टार्ट केल्यो सांगे मामदार सांगे BDO डेप्टी कलेक्टर काली पंचायत। आनी ह्यो कंप्लेन ज्यो आसा जेन्ना जेन्ना जे बॉर्डर जे आसा हांगसरल्यान जेन्ना काडटाले तेन्ना तो कंप्लेन जी आसा ही करीत रावतालो पूण तेजेर कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा हेणी सारकी एक्शन घेवना। एक फाटी पंचायत काली पंचायतीन हांगसर नोटीस काडून इन्स्पेक्शन बी सगळें हें केलें आनी काली पंचायत जी आसा काली पंचायतीन हांगसर इन्स्पेक्शन करपाक गेलें नोटीस काडली दोनी पार्टी आपयलें। तेन्नाच सरपंच जो आसा किशोर गांवस देसाय सेक्रेटरी ते सगळे हांगसर इन्स्पेक्शना लागून येयले आनी इन्स्पेक्शन करता आसतना लीला नायक जे आसा सेक्रेटरी मेजरमेंट टेप जो घेवन येयलो बॉर्डरीचे तेणी बॉर्डर जी आसा ही हालयले कारणान मेजरमेंट टेप घेवन येयलो आनी तेन्ना लीला नायक हेणी ते हरशीं अंगणवाडी बाई तेणें जबरदस्ती सेक्रेटरी कडल्यान ती मेजरमेंट टेप आसा ती काडून घेतली आनी तांकां हांगसर जे मुखाल इन्स्पेक्शन जें आसा झगडोन तांकां करपाक दिवना। सो ते संबंदी जो रिपोर्ट जो आसा ऑलरेडी आसा इन्स्पेक्शन रिपोर्ट आनी ते तशेंच पेंडींग उरलें। तेजे नंतर मामलेदार डेप्टी कलेक्टर तेणी हांगसर तितलें जाय तितलें लक्ष घालना। लास्ट इयर जी सीमा गडेकर ही जी सांग्यावेली जॉयंट मामदार जी आसा ती ह्या जाग्यार येयल्ली म्हळ्यार हें पेंडींग आसलें सगळीं लीला नायक बाबुराव नायक मुखार तेंचो लीला नायक यांचोच रिलेटीव सत्यवान नायक आनी एक वसंत नायक ह्यो 4 फायली पेंडींग आसल्यो। तशेंच चंद्रावती नायक 5 फायली टोटल पेंडींग आसल्यो आनी ताका लागून लास्टाक मामलेदार जे आसा मामलेदार हांगसर येयली स्पॉटार तेंची सर्वेयरां घेवन बांदेकर मिसीस बांदेकर तिचें नांव ती घेवन येयलें आनी तेणी प्लस पुलीस प्रोटेक्शन घेवन येयल्लीं आनी फॉरेस्टर
आनी त्या टायमार कितें केलें की मामलेदारान जॉयंट मामलेदार ती म्हणटकीर तिका रिस्पेक्ट दिवपाक जाय तेणी सगळ्यांक एक कडेन आपयलें आनी सांगलें की तुमी कोण झगडी करपाना बरे भशेन सगळीं मिसतले म्हणून. सो मामलेदाराची मान दिवन सगळ्यांनी एक्सेप्ट केलें. बाबुराव नायक बी तेणी एक्सेप्ट केलें आनी उरलेल्यांनी एक्सेप्ट केलें की आमी झगडी करपाना म्हणून. जेन्ना सर्वे जाली हांगसर सगळी सर्वे पयली लीला नायक हेणें आपल्या रिलेटिव्साची सत्यवान नायक हेंची सर्वे करून घेतली बरे भशेन. तेजे नंतर बाबुराव नायक हेजी जेन्ना सर्वे करपा जेन्ना मुखार सकयल पॉयंट जो आसा ते पॉयंटार जेन्ना मामलेदार टीम जी आसा प्लस जे सर्वे डिपार्टमेंटचे प्रायवेट टीम जी आसा ही जेन्ना हांगसर FRC क्लेमंट लागून सर्वे करपा येयली तेन्ना ही लीला नायक हेंची फॅमिली जी आसा जेंकां ऑलरेडी मामलेदारान सांगलें की तुमी हांगसर मदीं इंटरफियर जावप ना म्हणून. आनी मामलेदार सांगलें आनी मामलेदार हांगसरल्यान गेली 2023 अरावंड मे जून म्हयन्याक. सो मामलेदार हांगसरल्यान गेली. मामलेदारान तेजे पुलीस आहले आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट सगळे आहले आनी सर्वे टीम आहली. आनी जेन्ना हांगसर बाबुराव नायक हेजी जेन्ना बॉर्डर मेजपाक स्टार्ट केली तेन्ना ही लीला नायक जी सायडीन जी प्रॉपर्टी आसा हेजी सगळी जी आसा ही सगळी धांवटयली हांगसर आनी झगडोवपाक लागली. आनी तेणी झगडोन ती सर्वे जी आसा ही बंद उडयली. आतां तशी जाय जाल्यार बाबुराव नायक हेजी फॅमिली जी आसा ती सुद्दां तेंची पयली जी सत्यवान नायक हेंची जी मामलेदारान जेन्ना सांगली तेणी करून घेतली तेन्ना तेणी झगडी करपाक जाता आसली. पूण मामलेदाराक खंय तरी रिस्पेक्ट दिवपाक लागून कोणें झगडी करूं ना. तेणी आपल्या पयली मेजून घेतली आनी जेन्ना बाबुरावाची मेजपा आसली तेणी हांगसर येवन झगडी केली. आनी शॉकिंग कितें की सगळें हें जालें. बाबुराव नायक हेजी सर्वे जी आसा हांगसर FRC सर्वे हांगसर बंद उरली पेंडींग. आनी तेन्ना फॉरेस्ट RFO जो आसा सत्यवान गांवां तेणें तांकां कुळेचो RFO तेणें तांकां लीला नायक तेजी फॅमिलीक सत्यवान नायक हेंकां सगळ्यांक समजयलें. ती सगळीं वांगडा येवन सगळीं वांगडा एक कडेन येवन झगडी करपा आयली म्हणटा तांकां समजयलें की बाबुराव नायक हेजी जी एज पर क्लेम जी आसा ती ऑलरेडी सगळी आसा आनी ताका लागून ती सर्वे जी आसा ती सर्वे करपा दिवची म्हणून. पूण तेणी आयकोना. आनी शॉकिंग इतलेंच की इतली सगळी जावन सत्यवान नायक जो कोण झगडलोलो तशेंच लीला नायक हेंची क्लेम ज्यो आसा ह्यो ऑलरेडी तेंच्यो एप्रूव जाल्यो पास जाल्यो. आनी बाबुराव नायक ही जी तो ओगी आसलो हांगसर कांय करून झगडी करूं ना. फकत ही ज्यांनी झगडी केल्ली तेंची फायल हांगसर हे तेणी पास केल्यो आनी बाबुराव नायक हेजी डिस्प्युटेड म्हणून हांगसर तशीच दवरली. सो ही खरी म्हणल्यार मामदार जे आसा हेंची जॉयंट मामदार सीमा गडेकर जी येयल्ली सांगेवेल जॉयंट मामदार तशेंच RFO हेंची ड्युटी आसली की तेणी तो रिपोर्ट जो आसा कलेक्टराक धाडपा जाय आसलो. तेणी तो कलेक्टराक रिपोर्ट धाडून आनी तशें करून ही फायल जी आसा पेंडींग उरली. आतां हांव तुमकां दाखयता की लीला नायक हिका जेन्ना ही जी सनद ग्रँट जाली सनद ग्रँट जातकीर तेणी तेजे नंतर हांगसर दादागिरी करपाक स्टार्ट केली. कित्याक काय म्हणल्यार लोकेशन मॅप जो 2016 जो लोकेशन मॅप आसलो तो मॅपा प्रमाणे लीला नायक हेका सनद ग्रँट करूं ना. लोकेशन मॅप कसो आसलो की त्या टायमार एक्चुअल बॉर्डर ज्यो आसल्यो तसो तो लोकेशन मॅप आसलो. पूण जेन्ना सनद जेन्ना ताका सर्वे पास केलो तेन्ना बाबुराव नायक हेजी हाफ प्रॉपर्टी लीला नायक हेजी प्रॉपर्टी भितर येयल्या. सो ही खरें म्हळ्यार कलेक्टर आनी तेची मामदार डेप्टी कलेक्टर जे आसा जे खंय तरी मिटींग घेता आनी हे जेन्ना एप्रूव करता तेन्ना तेंची ड्युटी आसली की तुमी जेन्ना तांकां सनद ग्रँट करता तेन्ना तो 2016 जो जी बॉर्डरीचे प्लॅन जो आसा तुमचे कडेन तुमगे फायली आसा तुमगे रिकॉर्ड आसा ते प्लॅना प्रमाणे तांकां सनद एप्रूव जावपा जाय आसली. पूण सनद ग्रँट केल्या ती बाबुराव नायक हेजी हाफ प्रॉपर्टी जी लीला नायक हेजी तुमगेले कडेन आसा. आनी ही खरें म्हणल्यार कलेक्टर जो आसा सावथ गोवा कलेक्टर ऑफीस तुमची भरपूर मिस्टेक ही. तुमी जेन्ना ग्रँट करता तेन्ना तुमी पळोवपा जाय. तशेंच ही प्रॉपर्टी लीला नायक बाबुराव नायक ही ऑलरेडी डिस्प्युटेड म्हूण आसा. ती तुमी लीला नायक हेका ग्रँट कशें करपाक शकता तेजें अजून सोल्युशन तुमी काडूं ना. मामदारान सोल्युशन काडूं ना, डेप्टी कलेक्टरान सोल्युशन काडूं ना. बाबुराव नायक हाणें 2016 ते 2024 मेरेन मातसा 50 तरी एप्लिकेशनां कंप्लेन ज्यो आसा ह्यो डिपार्टमेंटां सगळ्यांक दिले कडेन आसा. कित्याक म्हळ्यार एज अ लॉ एबायडींग सिटीजन म्हणून तेणें दिल्ल्यो. पूण तेजेर कांयच एक्शन जावना. आनी ओपोजिशन जे आसले जे खंय तरी झगडी करताले तांकां हांगसर सनद ग्रँट केली. ग्रँट केली ती बरोबर आसा पूण ग्रँट करता आसतना एक्चुअल बॉर्डर जी आसा ही तेणी पळोवं ना. जाल्यार तेणी सर्वे टीम जी आसा खंयचे कडेन तर प्रायवेट सर्वे टीम जी येयल्ली ते सर्वे टिमाक हेणी लीला नायक हे तेगे फॅमिली जी आसा हेणी तांकां पयशे दिले. आनी ही डिस्प्युटेड बॉर्डर जी आसा ही मेजना आसतना
तांकां डायरेक्ट एक ती लायन मारून तेणी ती प्लॅन जो आसा हो फेक तयार केल्लो आनी तो कलेक्टरान एप्रूव केलो. सो आतां कलेक्टरान हितून खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा. आतां सद्या एट प्रेजेंट आतां तुमकां दाखयता सद्या सिट्युएशन कितें आसा तें आनी बॉर्डर कशी आसली ती दाखयता. आनी ही दिसान दीस आतां हांगसर बाबुराव नायक जो आसा ऑलरेडी म्हाजो फादर तो डेथ जाल्ले कडेन आसा. आनी फाटली एक वीक 10 दीस जाले जयंती तेजी वायफ जी आसा ती बरी नासली म्हणून ती हांगसर येवना आसली. 10 ते 15 दीस जाले ती हे कुडक्या ती निवळ करपा येता तें पावना आसली. म्हणटकीर लिला नायक हेजी फॅमिली जी आसा हेणी बाबुराव नायक हेजी आख्खी प्रॉपर्टी जी आसा ही सगळी क्लीन करून दवरली. ही पळयात सगळी निवळ केल्या. ही लिला नायकाची प्रॉपर्टी न्हू तेजी पोझिशनां सुद्दां ना. हे पळय ही सगळी फणस आनी हे सगळे पळय सो ही सगळी तेणी निवळ केल्या. दादागिरी तेंची. आतां कलेक्टरान तितून खंय तरी लक्ष घालपा जाय. म्हाजो व्हिडिओ आसा हो कलेक्टर सुद्दां खंय तरी पळयतलो. अरे सकाळी सगळे पयल्यान मारली तेणी हांवें सकाळी काजू मागीर सगळे पयल्यान सकाळी मारून आपल्या करून दवरल्या. सो हांव सावथ गोवा कलेक्टराक रिक्वेस्ट करता सांगे डेप्टी कलेक्टर जो आसा सांगे मामलेदार आसा तुमकांय रिक्वेस्ट करता की बाबा एक्चुअल सिट्युएशन कितें आसा तें पळया. तुमी जी फेक प्लॅनाचेर तुमी जी सनद ग्रँट केल्या हांवें ऑलरेडी तुमकां डिफरन्स कितें ऑलरेडी दाखयला. तुमी आतां तेजेर तुमी इन्क्वायरी करपाची गरज आसा. हें आतां हांगसर लिला नायक आनी हेजी फॅमिली जी आसा ही सनद मेळोवन आतां हांगसर दादागिरी करपाक स्टार्ट केली तेणी. आनी ती सगळी चेडवां चेड्यांनी सगळीं हांगा आसा आनी हांव एकटें हांगा काम करता. ही म्हाजी आवय जयंती नायक ही सुद्दां एक कंप्लेनंट. हिगे सुद्दां नांवार कंप्लेंट तिजी कंप्लेन दिले कडेन आसा. आनी ही हांगसर एकटी येवन हांगसर निवळ करता. आमी खंय तरी कामां वयता आमकां टायम मेळना म्हणटा ती खंय तरी बाबडी एकटी येता आनी हांगसर सगळें निवळ ती मशिनान ती निवळ करता. आनी लिला नायक हेजी सगळी फॅमिली जी आसा तेगे चेडो सून चेडूं उरले सगळी जी आसा नात्रां ही सगळीं हांगसर आसता. तांचेर ऑलरेडी हेजे पयलीं कंप्लेनी कितल्यो आसा कित्याक सायडीन आनी एकटे शेजारी जे आसले हेंच्या वांगडा ती पयलीं भरपूर सतायले भरपूर. जो कुडचडे पुलीस स्टेशनार तांचो रिकॉर्ड जो आसा सगळो आसा कंप्लेन आसा. कोयती घेवन अक्षरशा तांकां मारपाक धांवताले अशी ती लोक आनी मारली सुद्दां. आनी तेंची जमीन जी आसा अशें करून झगडोन तेंची अर्दी जमीन तेणी हडप केली. आतां तेंची तेन्ना ती म्हाका बरी आसली लिला नायक माया नायक जी आसा तेजे चेडूं ही म्हाका बरी आसली. आतां तेंची जेन्ना हडप केली आतां ती आमच्या फाटल्यान हे सायडीच्यान लागले कडेन आसा. आतां दुदाळ कमिटी जी आसा हेंका सुद्दां हितून पुरेपूर खबर आसा. दुदाळ कमिटी जी आसा FRC कमिटी जी आसा ताजो चेअरमॅन जो आसलो संतोश गांवकार हेणें म्हाका अरावंड 2016-17 हांगसर तेणी सर्वे केल्ली आनी सर्वे करता आसतना हांवें तेका सांगलें हांव तेन्ना म्हागे कॅमेरा जो आसलो कॅमेराचो हांव सर्वे शुटींग घेतालो जाल्यार हो संतोष गांवकार जो आसा FRC चेअरमॅन हो म्हणपाक तूं कॅमेरा बंद कर नाल्यार आमी सर्वे करपाना. आतां हेंका लागून हांवें खंय तरी कॅमेरा जो आसा बंद दवरलो जाल्यार ते चेअरमॅनान म्हाका आजून पर्यंत सर्वे जो केल्लो तेजो आजून रिपोर्ट दिवना कांय दिवना. रजिस्टर बूक जो आसा तेजे आमगे सायनी घेतलेल्यो कोण कोण प्रेजेंट आसले ते बी आसले ते खंय तरी तेंची सुद्दां खंय तरी तेन्ना मिस्टेक आसा. तुमकां बॉर्डर कशी खबर आसा तुमगे बॉर्डर ही कशी आसली तुमी कशी मेजल्या ती तुमकां खबर आसा. आतां हांव तुमकां ही बॉर्डर जी आसा हीच मुखार दाखयता. ही एक्चुअल बॉर्डर जी आसा ह्या झाडा वयल्यान स्ट्रेट जी आसा आतां की तुमकां अशी स्ट्रेट सकयल गेले कडेन आसा. आनी हांगसर फातराची रास आसली जी बॉर्डर आसली. आतां ही जी आसा हे सायडीच्यान ही लिला नायक ते तेणी निवळ केले कडेन आसा आनी ही बाबुराव नायक हेंची प्रॉपर्टी आसा. घातले बाउंड्री रोडी आनी जगण नाका म्हणून ह्यो कित्याक म्हणून काडपा जाय ती झाडां बाउंड्रीची. कुसकूट नाका जाल्यार बाउंड्री वयले झाड कित्याक काडटा ऑब्जेक्शन आसा ऑब्जेक्शन न्हू आमी जे आसा बाउंड्रीचेर हांव एक झाड घेवचो ना कळ्ळें तुका कांय बी हे करपाचें ना. हांव सांगता सगळी सायबा हे पळय सगळी काडल्यो हांवें बाउंड्री पळयल्या सगळी कंप्लीट. ही अजून ती तेंची हेतू ना. आतां ती कितें करता की ही प्रॉपर्टी जी आसा हितून जाय डायरेक्ट इलिगली एनक्रोचमेंट करता भितर सरतात. कित्याक म्हळ्यार सनद आसा म्हणा ती हें पळयात
ही जी अशी जर तुम्ही येयली परत जाल्यार ही बॉर्डर अशी स्ट्रेट अशी ती ह्या झाडा वयल्यान ह्या झाडा वयल्यान स्ट्रेट अशी बॉर्डर गेले कडेन आसा. आनी ती लोकेशन मॅप 2016 जो आसा ऑलरेडी कलेक्टर मामदारा कडेन आसा. त्या लोकेशन मॅपाची बॉर्डर जी आसा क्लीन दाखयता. आनी त्या टायमार हांगसर निवळकोणे ते काट्याचे जे निवळकोणे म्हण आसता ते हांगसर 2 मीटर सुमार वयर आसलेले निवळकोणे. सो एंटायर निवळकोणे हे सगळी हुमटोवन हांगसरल्यान पारे घालून सगळी हुमटयली. बॉर्डर जी आसा आनी ती बॉर्डर सगळी वडयली. हे पळयात ही सगळी बॉर्डर ही करून सगळी ही फुल्ल वडयले हांगसरले. आनी आतां तेंची दादागिरी पळया की लीला नायक आनी तेजी फॅमिली जी आसा ही आतां तेणी बॉर्डर सोडल्या आनी आतां बाबुराव नायक हेजी प्रॉपर्टी सगळी हांगसर क्लीन केले कडेन आसा. हे ऑलरेडी पयलीं ह्या सगळी पयलीं निवळ केल्या. ती सगळी परत तेणी ती सगळी आपल्यान मशीन हाडून सगळी निवळ केल्या. सो हे सगळी निवळ केला. आतां बॉर्डर जे आसा बॉर्डर एज पर कलेक्टरान खरें म्हळ्यार सावथ गोवा कलेक्टर जो आसा तेणी तेजे कडेन लोकेशन मॅप जो आसा ते प्रमाणे ही बॉर्डर परत चेक करपाची गरज आसा. आतां ही अशें करून हांगसर दादागिरी करता. आतां आमकां कितें आसा आमकां हांगसर तेंच्या वांगडा झगडी करपाची संवय ना तेंचे भशेन कोयती आनी हें तें घेवन. सो ही सकयली आतां ही इतली पर्यंत आतां तेणी हें केली. आतां ही मुखार आनी थोडे दिसांनी आतां आमी ना ती पळयताले आनी ही बीन जमीन जी आसा ही तुमकां मुद्दम दाखयता कित्याक म्हळ्यार ही बॉर्डर आतां आनी थोडे दिसांनी ही बॉर्डर उरपाना अशी. सो एक्चुअल बॉर्डर ही पळय अशी ह्या फातरा वयल्यान हो जो बारीक पावयलो फातर दिसतलो हे सायडीच्यान एक्चुअल बॉर्डर ही अशी सकयल गेले कडेन आसा. पूण ती भितर निवळ करीत आसा. ही सगळी बॉर्डर अशी ही काज जी आसा तेंची आतां काज ही वाडल्या आनी भायर येता आनीक. सो तेंची जितली काज तेंची वाडटा ती आनीक भितर येताली पयलीं. आतां ती सगळी हें सगळें एनकरेज करपाक पळयता इलिगली. सो ही बॉर्डर सुद्दां थोडे दिसांनी ही बॉर्डर अशी उरपाना ही परत चेंज करतले. सो एक्चुअल बॉर्डर ही अशी हांगसर उरली जी 2016 मेजली ती. आनी तो प्लॅन ऑलरेडी आसा. ही मेर ही बारीक सारकी पयली जाल्यार ही मेर जी आसा माती घालून मेर केल्ली सारकी कळटा. आनी ह्या तेंची दादागिरी लीला नायक जी आसा हेका ऑलरेडी सनद ग्रँड जाले कडेन आसा. सनद ग्रँड जावन सुद्दां ती दादागिरी करता. म्हणटकीर हितून सांगे मामदार कलेक्टर डेप्टी कलेक्टर तेणी आतां हितून खंय तरी सांगे बिडिओज आसा तुमी खंय तरी हितून लक्ष घालपाची गरज आसा. जर तुमी हितून लक्ष घालना जाल्यार हांव तुमकां सांगता की हांगसर झगडी जातली आनी फाल्यां जर झगडी जाली जाल्यार तितून तुमी रिस्पॉन्सिबल आसतले. सो हांगसल्यान ही बॉर्डर अशी झाडा वयल्यान सारकी अशी स्ट्रेट सकयल गेली कडेन आसा. पूण ती लिगली सगळी हांगसर एनक्रोच करता जी बाबुराव नायक हेजी प्रॉपर्टी आसा ती. सो हातूंत आतां कलेक्टरान खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा. तुमी सनद जी ग्रँड जी केल्या ही परत व्हेरीफाय करपाची गरज आसा. तुमगे लोकेशन मॅप प्लस सनद हे दोन्ही व्हेरीफाय करून ती परत ग्रँड करपाची गरज. सो ही बॉर्डर खंय तेणी खंय एनक्रोच केली ती पळया तुमी. हे आतां बॉर्डरीची काज रयल्या ही व्हडली ही अर्दी ही बाबुराव नायक हेजी प्रॉपर्टी भितर येयल्या. सो अशे तरेन ही बॉर्डर आहे ते झाडा कडेन ही बॉर्डर काबार जाल्या. हे बॉर्डर ही बॉर्डर ती ही सायड ही लीला नायक हेजी प्रॉपर्टी जाका सनद ग्रँड जाल्या. आनी बाबुराव नायक जी लीला नायक हेणी डिस्प्यूट झगडी करून ही खंय तरी आडोवन दवरल्या. आतां खरें म्हळ्यार आडोवन दवरता आसतना कलेक्टराची ड्युटी आसली सांगे मामदाराची ड्युटी आसली डेप्टी कलेक्टर सांगे हेंची ड्युटी आसली की तुमी जेन्ना फायल दवरता दोनूय फायल दवरपा जाय आसली. आतां लीला नायक हेणी झगडी करून सुद्दां तेंची तुमी फायल जी आसा पास केली कडेन आसा. आनी बाबुराव नायक हेजी फायल जी आसा हेणी झगडी करनासतना तेंची हांगसर डिस्प्युटेड म्हणून फायल हांगसर उरले कडेन आसा. कित्याक काय म्हळ्यार लीला नायक हेजी फॅमिली जी आसा हांगसर तेंकां ही बॉर्डर जी आसा ही बॉर्डर तेणी ऑलरेडी 2016 उडयली. ही मेर जी आसा ही सगळी खणोन हांगसर सगळी उडयल्या. सो हितून कलेक्टरान खंय तरी लक्ष दिवपाची गरज आसा.
आशा करता की सावथ गोवा कलेक्टर हितून लक्ष घालतलो आनी ही जी हांगसर तुमी आतां सद्या बॉर्डर जे पळयता ही तुमी आतां लिला नायक तेगे फॅमिली जी आसा चेडो सून ही चेडूं ही सगळीं येवन हांगसर ती हें सुद्दां बॉर्डर तागत आसा सगळे एनक्रोच करता आनी थोड्या दिसांनी खंय तरी तुमी हितून लक्ष घाला नाल्यार हांगसर झगडी जातली हें 101% शुअर. कित्याक काय म्हणल्यार फकत कलेक्टरा मामलारान लेटर दिवन 2016च्यान लेटर दिता तुमी कोण एक्शन घेयना जाल्यार लेटर जर दिवन तुमी कांय एक्शन घेयना जाल्यार लास्टाक झगडी करपा पडटली आनी ताका उपाय आसपाना. म्हणजे हितून रिस्पॉन्सिबल मामदार डेप्टी कलेक्टर हे जे आसा हेच आसतले. तुमी खंय तरी लक्ष घालचें अशें हांव रिक्वेस्ट करता. आनी ती सनद जी ग्रँट जी केल्या लीला नायक सर्वे नंबर 50 विलेज दुदाळ ऑफ विलेज पंचायत काले ऑफ सांगेम तालुका. सो ती सारकी व्हेरीफाय करात. जो लोकेशन मॅप जो 2016 केल्लो ते प्रमाणे तुमी जी सनद ग्रँट केल्या ती एक्च्युअल तशी आसा काय ना ती सारकी एक्च्युअल पळयात. दुसऱ्याची बेश्टी जमीन दुसऱ्या दिनाका आनी बेश्टी लोकां मदीं झगडी लायनाकात.